सर सद्याक लोकसभाची चर्चा आसा आनी लोकसभाची जेन्ना आमी चर्चा उलयता नॉर्थ गोवा उलयता मांद्रे उलयता पार्सेकर सराक कोण विसरूंक शकना. सो पार्सेकराची जेन्ना तुमी फॉर्मर CM आशिल्ले मंत्री आशिल्ले आनी मांद्रे तितून तुमचो खूब वेगळे कॉन्टेक्ट आसा, कसो रोल आसतलो? केन्ना फ्रँकली सांगू हांव पॉलिटिक्सांत एक्टीव आज ना आसा. पूण तेचो अर्थ हांवें पॉलिटिक्स सोडलें बिडलें अशें न्ही. हांव पॉलिटिक्साच्या टॉप 100 पर्यंत पाविल्लो मनीस. पूण ज्या दिसा लोकांनी म्हाका कुशीक दवरपाचो निर्णय घेतलो त्या दिसा म्हाका दिसता हांव डिफीट जाल्या नंतर 3 वरां भितर हांवें राज्यपालाची भेट घेवन आय सबमिटेड माय रेजिग्नेशन. मागीर प्रेस ब्रिफींग करूनय हांवें सोंपयलें आनी इमिजिएट 3 वरां भितर हांवें महालक्ष्मी सोडून घरा आयिल्लो मनीस. ताका लागून ओके लोकांक जर म्हजी सर्वीस आज गरज ना अशी दिसली किंवा म्हजे परस दुसरो बरी सर्वीस दिवंक शकता जाल्यार ठीक आसा, ताणें करची. म्हज्या उपरांत म्हणजे हांव डिफीट जाल्या नंतर निवडून आयिल्लो मनीस 5 वर्सां काम केलें. परत 5 वर्सां जातकीर तिसऱ्या ऑल्टरनेटिवाक हाडलेलो आसा, तोय काम करता. म्हाका दुसरें काम करता आसतना लोकप्रतिनिधी म्हणून आमचो एस्टॅब्लीश मनीस आसतना हांव विशेश नाक खुपसिना. म्हणजे हांवें मदींच उलयलें, हांवें मदींच म्हजो अभिप्राय सांगलो, म्हजें ओपिनियन सांगलें जाल्यार जाता अशें. अरे हो इतलो चीफ मिनिस्टर पर्यंत पाविल्लो मनीस मरे ह्या पदा पर्यंत आनी बारीक सारीक गजालींनी हो कित्याक इंटरफियर करता. आनी मोरेवर हांव फ्री ना. आय हॅव केप्ट माय सेल्फ टोटली बिजी इन माय एड्युकेशन फिल्ड. आनी ताका लागून कोणें गैरसमज करून घेवचो न्ही हांवें राजकारण सोडलें म्हणून. पूण राजकारणा पासून हांव अलिप्त आसा थोडोसो आनी हांव पळयतां, मजा पळयतां म्हटल्यारूय एक्झॅजरेशन जावचें ना. पूण ओके निवडून दिलो लोकांनी, एक्स मनशाक निवडून दिलो, ताचें पळयलें, मागीर वाय मनीस निवडला. आतां लोकां कडल्यान वेगळे वेगळे म्हाका इन्सिस्ट करणारे, सर आमचें चुकलें अशें कन्फेस करणारे म्हाका मेळत आसतात. पूण तोंडार सांगलें म्हणजे तशेंच आसता अशेंय ना. पूण हांव थोडोसो पॉलिटिक्सा कडल्यान पयस आसा, ही गजाल खरी. लोकसभा कशें आसा? तुमचो कितें हें आसतलो, वावर आसतलो कितें आहा? लोकसभेक पळय हांव लोकशाही मानता. आय बिलीव इन डेमोक्रेसी आनी ताका लागून मत आपलें कास्ट करूंकूच जाय. सदांच जाय तसोच मनीस मेळटा असोय ना. पूण मागीर तेतले आसलेले अवेलेबल आसलेल्यांतलो कोण हें एक ठरोवचेंच पडटा. नोटाक वचा सारको काय हांव ना मनीस. म्हणजे ताका लागून ओके मत घालूंक जाय. मत घालता आसतना फॅक्टर्स त्या व्यक्तीचे हें आसताच, परफॉर्मन्स कितें आसा, कॅपॅसिटी आसा हें आसताच. आनी प्लस नॅशनल लेवलाचेर मातशें विचार करचें पडटा. त्यामुळे कोण आमकां जाय फ्युचरा खातीर हें सादारणपणे प्रोज एंड कॉन्स चालू आसात. हांवें BJPत खूब काळ काम केलां. कालच्या फाटल्या विधानसभेच्या निवडणुकीक हांव जरी भायर सरलो, म्हज्या मना विरुद्ध निर्णय जालो, म्हाका सोंसलो ना. म्हज्या मना विरुद्ध निर्णय जालो म्हणजे म्हाका एश्युरन्स आसले, ते एश्युरन्स पाळ्ळे गेले नात आनी वयल्यान म्हजेर आरोप आयलो की हाका विनेबिलिटी ना म्हणून. सो हांव अपसेट जालो. विनेबिलिटी ना जाल्यार मागीर हांव राजकीय दृश्ट्या सोंपलो, हो म्हाका धक्को बसलो आनी ताका लागून आय कॉन्टेस्टेड. आनी विनेबिलिटी पार्टीची तिकेट आसली जाल्यार हांवूच जिखपाचो हें स्वाभावीक आसा. म्हज्या बॉल्सान कफल्लक आसतना सुद्दां हांवें जी हें मारली, मजल मारली, हांवें 5800 मतां घेतल्यांनी.
त्यामुळे विनेबिलिटी ना म्हणून जे रिपोर्ट्स वताले ते हांवें चुकीचे ठरयले. आतां तातूंत दोगांच्या झगड्यांत तिसऱ्याक लाभ जालो हें बरें आसा, पूण इट इज अ लेसन फॉर मी, इट इज अ लेसन फॉर द पार्टी एज वेल. सो सिन्स तुमचें नातें BJP कडच्यान आशिल्लें म्हणून सद्याक 3 कॅन्डिडेट आसा, BJP आसा, काँग्रेस आसा, RG आसा. सो पार्सेकराचे 3 आसात, अजून फॉर्माय काय कोणें भरलेली ना. फाल्यां भरपाचें आसा. फाल्यां भरपाचें आसात, फाल्यां परवां येरवां भरतीत. जो दीस निमणो फॉर्म फायल करपाचो जो दीस आसता तो पर्यंत आमी 3 आसात का 2 आसात का 4 जातीत का 5 जातीत हेंवूय सांगूं शकना. त्यामुळे फॉर्म भरूनी लास्ट डेट येवनी, ताच्या उपरांत विड्रॉलाची पिरियड आसता. त्यामुळे एग्जॅक्टली निमणो सिनारियो कसो आसा हो पळोवन म्हज्या सारको मनीस हो निर्णय घेतलो. म्हाका खूब जाण विचारतात, सर कितें करपाचें, सर कितें करपाचें. हे दिसांत हय बरे मागपी विचारणारे आसतले. 10 जाणांनी जर विचारले न्ही, हांव सांगता भितरले 7 जाण बरे मागपी आसता, पूण 2-3 जाण अशे आसतले जो म्हजो अंदाज घेवपाक तूं जसो आयला पळय तशे आयिल्ले आसतात. ताका लागून अजून हांव डिस्क्लोज करना, पण बरें सरकार केंद्रांत आसूंक जाय. केंद्रांत वचणारो मनीस हो एफिशियंट आसूंक जाय, ताणें एफिशियन्सी दाखोवंक जाय, ताची पर्सनॅलिटी आसूंक जाय, हें म्हजें मत आसा. सो केन्ना देखून डिसिजन ओपनली क्लियर हय ओपनली जशें इलेक्शनाचो सिनारियो जसो तयार जालो आयज कांय सांगूंक सोदिना, आज सांगूंक शकना, पूण तुका हांवें हे पळय, एक म्हणजे आज हांव BJP ना, त्यामुळे म्हजेर कांय BJPचें बंधन ना. पूण BJPन जरी नासलो, हांव भायर सरलो जरी, तरी हांव अन्य खंयच्या पक्षांत वचूंक ना, हेंवूय तितलेंच खरें आसा. हां हांव थंयच आसा, म्हणजे घरांतसून भायर सरलो आनी आंगणांत आसा अशें म्हटल्यार जाता. हांव दुसऱ्या घरांनी खंयच्या वचूंक ना. ताका लागून ओके पळोवया न्ही, फायनल सिनारियो तयार जावनी आनी मागीर पळोवया. पूण बरेंच बरो मनीस वचूंक जाय, सिन्सियर आसूंक जाय आनी गोंयचें नांव वयर काडणारो आसूंक जाय. ताचेर कसले बगलाट आसूंक जायना आनी वयरूय देशाक एक बरें सरकार, स्थिर सरकार मेळूंक जाय. हांव अमकेचेंच सरकार अशें आज म्हणुया नाका. हे इलेक्शन हे खूब जाणांक लेसन दिवपाचें आसा. हे इलेक्शन हे खूब जाणांक धडो दिवपाचें आसा. त्यामुळे कोणेच गृहीत धरून जनतेक चलना, वोटर्सांक गृहीत धरून चलना. तुमचे हितूंतल्यान सान खूब उतरां गोमता कितें म्हणूंक सोदता पळय तूं. फायनली जो BJPचो कॅन्डिडेट आसा आनी जो काँग्रेस आसा, यू नो दॅम व्हेरी वेल. एका एक तो तुमी मंत्री आसता, मुख्यमंत्री आसतना, मंत्री आसतना तुमचे पार्टनर. सो हाऊ डू यू सी दीस कॅन्डिडेट? नाही, श्रीपादा बद्दल म्हाका भरपूर आदर आसा. आमी बरोबर काम केलां BJPच्यांनी. श्रीपादा बद्दल हाय एस्टीम आसा म्हाका. म्हाका तो काल मेळपाकूय आयिल्लो, पूण ताणें काम करचें, व्हरचो विशय फुडें. आनी ताका विशेश करून मांद्रे मतदारसंघांत एकट्या मनशान 15,000 मतां दिता म्हणून सांगलां, दुसऱ्यान 12,000 दिता म्हणून सांगलां. त्यामुळे 27,000 कोटा सोंपलो. त्यामुळे लक्ष्मीकांत पार्सेकारा कडेन कांय ना. लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक कोणी ते आपल्या 12,000 धरला का आपल्या 15,000 धरला हे कळटलें. त्यामुळे म्हजे आनी म्हजे कडेन आनी हें ना. सो तुका काम करपाचें म्हाका वोट मारून. पूण म्हजें सुद्दां मत त्या 15,000 वाल्यान धरला का 12,000 वाल्यान धरला हें हांव सांगूंक नकळो. आतां दोगांयनी धरलें आसा जाल्यार गजाल वेगळी समजलें. पूण आंकडो सामको सामको रावंड फिगर 12,000 15,000 इतले जे सांगतात तितले मांद्रेकार मूर्ख ना हें लक्षांत दवरचें आंकडे सांगणाऱ्यांनी. मांद्रेकारांचो अनुभव म्हाका खूब आसा. हांवें 350 मतां घेतली आनी तेन्ना पासून मांद्रेकारांचो अनुभव घेता. त्यामुळे मांद्रे मतदारसंघात अमकी रावंड फिगर सांगून अशी मतां मेळणारी ना. त्यामुळे मजा हे रिजल्ट येतले पळय तेन्ना खूब कळटलें. कलपाचें वयर कितें
तुम्ही BJP तुमच्या फ्रेंडांच्या उरलेले कल्लपाचो हय. काँग्रेस कॅन्डिडेट हय, कल्लप. हाऊ डू यू से हे पळय एकदां तोय रावलो जो उबो रावलो आसता ताका प्रत्येकाचो आधार आवश्यक आसता दिसता आनी ताणें म्हाका रावच्या पयलीं फोन करून सांगला की हांव मातसो म्हाजें फायनलायज जालें हांव येतलो हांव तुजे कडेन म्हणून. आतां भाई हो आमचो जुनो आमचो घरचोय फ्रेंड ताका लागून तो येवपाचो आसा तो ताका मातशी उशिराच तिकेट डिक्लेअर जाल्या ताका लागून ताची कितली तयारी जाल्या ही हांव नकळो. सो दोगूय वेलकम आसा. हां दोगूय तिगूय चौगूय सुद्दां कोण जर येती जाल्यार वेलकम आसा. पूण हें सगळें जरी जालें न्ही तरी देशान बरें स्थिर सरकार हें आसूंक जाय. समजलें स्थिर सरकार आसूंक जाय आनी तें जातलें. देशाची डेमोक्रेसी ही प्रगल्भ आसा ओके समजलें आनी आय एम कॉन्फिडंट की बरें स्टेबल आनी विजनरी सरकार हें निश्चित येतलें. थँक्यू.